हें सासणाचें जिवीत फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच आमकां मेळूंक शकता. मोगाळ बाबळांनो, आमी गालेस्कराच्या चिडीचें शिकप करतात हें तर तुमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी आतां आमी ह्या चिडीच्या निमाणे सुवातेर पावलेले आसात. जेन्ना आमी ओतम्या प्रमाणे चलतात तेन्नाच आमच्या भितर ओतम्याची फळां दिश्टी पडटात, म्हणजेच तीं आमच्या भितर उत्पन्न जातात. त्याच पसत मोगाळ बाबळांनो, आमच्या थंय पवित्र ओतम्याची फळां आसूंक जाय. आनी पवित्र ओतम्याची फळां खंयचीं हेंय आमी फाटल्या कार्यावळींत पळयलेंच आसा. तर मोगाळ बाबळांनो, आतां आमी पावलोन बरयल्ल्या गालेस्कराच्या 6व्या आविसराची 11वी ओळ वाचूया. केद्या व्हडल्या अक्षरांनी म्हज्याच हातान हांव तुमकां बरयतां, ताजी तुमी चोत्राय दवरात. मोगाळ बाबळांनो, पावलोन ही चीट मोठ्या अक्षरांनी बरोवचें कारण इतलेंच जावन आसा की ताजी नदर आतां उणी जाल्ली आसूं येत. कारण जांची नदर उणी जाल्ली आसता ते लोक चड करून मोठ्या अक्षरांनी बरयतात. तर म्हाका अशें दिसता की पावलोच्या कुडीन जो कांटो आसलो तो म्हणजे ताजी उणी आसलेली नदर आसूंक जाय. हाज्या पयलीं पावलोन गालेस्कराच्या 4थ्या आविसराचे 15वे वळीन अशें म्हटलेलें आसलें तें तुमच्या लक्षांत आसतलें. तर आमी तीच वळ परत वाचूया. तुमी संतोसान आनी उर्बेन भरलेले आसले. तर आतां ताचें कितें जालें? तुमचे दोळे पुरयान काडून म्हाका दिवंक तुमी तयार आसलीं. मोगाळ बाबळांनो, जेन्ना पावलोन रोमकारांक चीट बरयली तेन्ना ती ताणें ताज्या चिटणेसा कडल्यान बरोवन घेतलेली आसूं येत. आनी चिटीच्या शेवटाक ताणें ताका म्हटलें आसूं येत, आतां निमाणो तुजो नोमान तांकां तूं दी. त्याच पासत ताणें रोमकारांच्या 16व्या आविसरांत 22वे वळीन अशें बरयलां, हांव तेर्सियस तुमकां सोम्याच्या नांवान म्हजो नोमान कळयतां. आमी ही चीट बरोवन काडल्या. पूण जेन्ना पावलो गालेस्करांक चीट बरयतालो तेन्ना तो रागाबरीत जाल्लो आसलो. हे लोक शुभ वर्तमान आनी सुमर्द एकठांय करताले आनी हेंच ताका बरें लागून आसलें. अशें करून देवाची कृपा तांच्या थंय आसूंक शकनासली. आनी ह्या वेळार ताणें आपणाच्या चिटीची वाट पळोवंक नासली. ताणें खूद ही चीट बरयली आनी ताका सारकें दिसनासलें ह्या पासत ताणें व्हडा अक्षरान ही चीट बरयली. मोगाळ बाबळांनो, आतां मुखावेल्या वळीन पावलो कितें म्हणटा तें आतां आमी वाचूया. गालेस्करांक चीट 6वो आविसर आनी 12वी ओळ. फकत क्रिस्ताच्या खुर्साक लागून आपणाक पिडापीड येना जावंक जे कोण भायल्यान बडाय दाखोवंक सोदतात तेच तुमकां सुन्नत करूंक लायतात. विदेशी बावार्थ्यांचेर पेज हाडूंक तांकां सुन्नत करची जबरदस्ती करूंक जुदेव लोक पळयताले, कारण ते सुमर्ती प्रमाणे चलताले. मोगाळ बाबळांनो, जे कोण सुमर्ती प्रमाणे चलतात ते दुसऱ्याक सुन्नत करूंक सांगताले. खरेंच मोगाळ बाबळांनो, कुडीची आशा ही वेगळी जावन आसा. कुडीची गरज वेगळी जावन आसा. कुडीचे कायदे वेगळे जावन आसा. जर मनीस कुडी प्रमाणे चलत जाल्यार ताका देवाची येवजण पूर्ण जावंक पावची ना, म्हणजे ताच्या थंय देवाची येवजण पूर्ण जावची ना. पूण जो कोण देवाच्या ओतम्या प्रमाणे चलता तांच्या थंय देवाची येवजण पूर्ण जावंक पावता. आयज जायते अशे लोक आसात की ते दोनूय करतात. भावार्थ्याच्या जिवितांत जें कितें करूंक जाय
तेंय करतात आनी ओन भावार्थ्याच्या जिवितांत जें कितें करूंक जाय तेंय करतात. असले मनीस देवाचें काम कशे तरेन पूर्ण करूंक शकतले? हो आयज प्रश्न जण एका मनशान आपणाकूच विचारूंक जाय. खंयच्या मनशान कितें करूंक जाय आनी खंयच्या मनशान कितें करचें न्हय हें आमकां सगळ्यांक बरे भशेन खबर आसा, कारण आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा देखून. देवाचीं भुरगीं देवाचे खुशे प्रमाणेच करतलीं. जर आमी आमचेच खुशे प्रमाणे केलें तर आमच्या जिवितांत कांयच बरेपण आसूंक शकना. मोगा बाबळांनो, खंयच्याय मनशाक कठीण कायदे आवडनात, म्हणजेच ते तांकां बरे लागनात. जर खंयचो नवो कायदो आमकां पाळूंक सांगले तर तो आमच्यांनी पाळूंक जावचो ना आनी तोच कायदो आमकां बरो लागचो ना. मोगा बाबळांनो, खंयचोय कायदो पाळप म्हणजेच मनशाचेर व्हड संकट आयलेल्या प्रमाणे जावन आसा. मनीस 4 ते 5 फूट उडी मारूंक शकता, पूण 10 फूट जर ताका उडी मारूंक सांगलें तर ताच्यान तें जावचें ना. ताका तें बरेंच कठीण अशें जावंक पावतलें. तर देवाची ह्या सुवातेर जी येवजण आसा ती वेगळी जावन आसा. देव जें कितें आमकां सांगता तें वेगळें जावन आसा. देव आमकां समर्थ पाळूंक सांगना, कारण नव्या करारा प्रमाणे आमच्यांनी समर्थ पाळूंक जावची ना, कारण आयज आमी कुरपेच्या काळार आसात देखून. दुनिया जेजूची कृपा आमच्या थंय आसा देखून आमी ह्या संवसारांत जिवंक शकतात. जर सुमर्ती प्रमाणे म्हणजेच मोजेसाक ज्यो 10 आज्ञा दिल्ल्यो आसल्यो त्या प्रमाणे जर आमी आयज जियेल्ले आसले जाल्यार आमचो नाश केदींच जावंक पावतलो आसलो, कारण ते कायदे आमच्यांनी पाळूंक जायना तसले जावन आसले. पूण आयज कुरपेच्या काळार आमी आसा आनी कुरपेनूच आमी जिवंक शकता. मोगा इश्टानो, ह्या सव्या आविसरांत आमी पळयतात की जें कितें आमी कुडी प्रमाणे ओंपतात तेंच आमकां फावो जातलें. म्हणजे जशें आमी ओंपतात ताचीच आमी लुवणी करतले, म्हणजेच कापणी करतले. हें तर आमी फाटल्याय कार्यावळींत पळयल्लेंच आसा. जें कुडीन आमी ओंपतात ताचीच लुवणी आमी मरणा पर्यंत करतले आनी जे ओतम्यान ओंपतात तें सासणाच्या जिविता पासत लुवणी करतात. आतां आमी मुखार पळोवया. गालिस्कारांक चीट 6 आविसर आनी 13वी ओळ आतां आमी वाचूया. पूण सुन्नत मानून घेतात ते लेगून सुमर्थ पाळिनात, तरी तुमचे कुडी वरवीं आपणाक मान मेळच्या खातीर ते तुमकां सुन्नत करूंक लायतात. विदेशी भावार्थ्यांक सुन्नत करूंक लावून तांकां सुमर्थ पाळूंक ते सांगतात. मोगा बाबळांनो, खरें पळयल्यार आयज देवाच्या उतरा प्रमाणे चलणारे जायते उणे भावार्थी लोक आसात. थोडे अशे आसात की ते दाखयतात आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतात म्हणून, पूण खरें पळयल्यार तांचें जिवीत एकदम वेगळेंच जावन आसा. देवाचें उतर थोडे पर्यंत तांचे भितर आसना. ते तर खरे दोंगी मनीस जावन आसात. तर तुमी म्हणटले, हें तुका कशें समजून आयलें? तर जी सेवा चाकरी देवाची हांव करतां ताजे वेल्यान असल्या लोकांचो अनुभव म्हाका आयलोलो आसा. डॉक्टर मॅगीक तर असल्या लोकांचो बरोच अनुभव आयलोलो आसलो. ताजो एक अनुभव हांव तुमकां सांगतां. ताका एकदां व्हडा संस्थेन दनपारच्या जेवणाक आमंत्रण दिलें. जाणी ताका आमंत्रण दिलें तो त्या सुवातेवेलो देवाचो चाकर जावन आसलो, म्हणजे त्या सुवातेर आसलेल्या सोबेचो तो वडील जावन आसलो आनी त्या सुवातेर आसलेल्या लोकांक संदेश दिवच्या पासत तांणी डॉक्टर मॅगी हाका आमंत्रण दिल्लें आसलें. आनी त्या वेळार डॉक्टर मॅगी वो तरणाटो देवाचो चाकर जावन आसलो. ताजें आजुनय लग्न जावंक नासलें आनी ती ताची पयली सभा जावन आसली. तो त्या सुवातेर बरोच बेगीन पावलोलो आसलो आनी बाकीचे अधिकारी त्या सुवातेर पयलींच हाजीर आसले. आनी आतां
डॉक्टर मॅगी त्या सुवातेर संदेश दिवचो आसलो. मॅगीचें उलोवणें सोंपल्या उपरांत त्या सुवातेर आजीर आसलेल्या एका वडिलान मॅगीक विचारलें, तूं कितें काम करताय? डॉक्टर मॅगीन ताका सांगलें, हांव देवाचें उतर परगट्टां. ताणें मॅगी कडेन व्हडा अजापान पळयलें आनी ताका विचारलें, तूं आयचो देवाचें उतर परगटणारो मनीस जावन आसा? हें आयकून डॉक्टर मॅगीन म्हटलें, हय. तेन्ना त्या मनशान म्हटलें, म्हाका खूब खुशालकाय भोगली, कित्याक तुज्या असलो आयज देवाचो चाकर ह्या संवसारांत आसा देखून हांवूय क्रिस्तांव भावार्थी जावन आसा. हें आयकून डॉक्टर मॅगीक अजाप दिसलें, कारण तो सोपूत घेवन उलयतालो. जो मनीस सोपूत घेवन उलयता तो भावार्थी आसूंक शकता हें मॅगीक पयलींच फावट समजून आयलेलें आसलें. पूण तोच मनीस आतां म्हणटा आपूण भावार्थी जावन आसा. मोगा भावणानो, ह्याच उदाहरणा वयल्यान ताका समजून आयलें की ह्या संवसारांत कसले तरेचे भावार्थी लोक आसात आनी तांचें काम कितें आसा. ते आयज कशे तरेन आपणाचें जिवीत सारतात हेंच पळोवन डॉक्टर मॅगीक अजाप दिसलें. आयज जायतो लोक असो आसा की तांचें जिवीत देवाक मानतात असलें ना. तरी आसतना ते दाखयतात आमी भावार्थी म्हूण, आमी देवाचे चाकर, आमी देवाचें उतर परगटणारे मनीस जावन आसात. आमचो गोराबो देव भिरांतेचो जावन आसा अशें ते दुसऱ्याक दाखयतात, पूण तांचे भितर कांयच आसना आनी तांच्या जिवितांत सगळे प्रस्नच भरलेले आसा. तांचें जिवीत एकदम मेळें जाल्लें आसा. भायल्यान ते देवभक्ती मनीस, पूण भितरल्यान ते अजिबात देवभक्ती नासलेले मनीस जावन आसात. कारण तांच्या जिवितांत पूर्ण सैतानाची येवजण आसता. तांचें काम वायट जावन आसा, तांची येवजण वायट जावन आसा आनी त्याच पासत हो अनुभव डॉक्टर मॅगीक आयलोलो आसलो. जेन्ना आयज तुमकांय अशे तरेचे मनीस ह्या संवसारांत दिसती पडटले, ज्या सुवातेर तुमी एकठांय जातात, त्या सुवातेर असल्या लोकांचोय अनुभव तुमकां येतलो. कारण तांचें भायलें जिवीत एक आनी भितरलें दुसरेंच. मोगाळ भावणानो, जेन्ना आमी देवाची भिरांत धरतात तेन्ना ती आत्म्या वरवीं आमी धरूंक जाय, कुडी वरवीं न्हय. कूड ही मरून वयतली, पूण आत्मो केदींच मरचो ना. आयज देवाचो आत्मो जर तुमकां आसा जाल्यार तुमी कुडी वरवीं जियेची ना, तुमी आत्म्या वरवीं जियेतली आनी देवाची सगळी येवजण तुमच्या जिवितांत पूर्ण जातली. डॉक्टर मॅगीन ताका म्हटलें, ओय, म्हाका दिसलेलेंच की तूं तशें म्हणटलो. आनी खरेंच जेन्ना त्या मनशा कडेन डॉक्टर मॅगी उलयतालो तेन्ना ताका त्या मनशाचो दुबाव आयलोलो आसलो. तो खरो भावार्थी नासूं येत हें ताका समजून आयलेलें आसलें. तो भावार्थी म्हणटा की दोंगरावेलें प्रवचन आयकूंक म्हाका बरें दिसता, तें आपूण पाळटा. पूण जेन्ना डॉक्टर मॅगीन ताका विचारलें, तातूंतलें सगळें तूं पाळटा काय थोडें? तेन्ना ताणें म्हटलें, तातूंतलें सगळें पाळूंक म्हज्या लागीं जायना. हांव तातूंतलें थोडेंच पाळचो प्रयत्न करतां. मोगाळ भावणानो, भावार्थ्यांच्या जिवितांत प्रयत्न वो थोडेंच अशें उतर आसूंक जायना. कारण तीं देवाचीं भुरगीं आनी देवान दिल्ली आज्ञा तांणी पाळूंकूच जाय. तेन्नाच तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणूं येता. जर जायना तर तांच्यांनी अशें म्हणूंक जायना की हांव खरो भावार्थी, हांव देवाचें उतर सांबाळटां, तें हांव पाळटां. अशें जायते जाण दाखयतात, पूण ते खरे भावार्थी आसूंक शकनात. मोगाळ भावणानो, असलें जिवीत जियोवच्या पेक्षा तांणी सैतानाचें जिवीत जियेल्यार चड बरें जातलें अशेंच म्हाका दिसता. कारण मुखार जेन्ना जी जोडटी जावची आसा त्या जोडटेक ते सांपडचे, त्या वेळार तांकां लॉज जावची आनी सगल्यांचे उजीर तांकां उज्यांत शेवटोवचें हें कितलें वायट. त्याच पासत देवाची येवजण आमच्या जिवितांत पूर्ण जावंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणें चलूंक जाय. तर मोगाळ भावणानो, आनी एक ओळ आमी वाचुया.
गालिस्करांक चीट 26 आनी 14 ओळ. म्हाका जाल्यार दुसरो मान बिलकूल नाका. बोगोर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो खुरीस, ताचे वरवीं म्हाका संवसार खुर्सार मेला आनी संवसाराक हांव खुर्सार मेला. ह्या वेळार पावलूच्या जिवितांत संवसार येवंक शकना. संवसार ताणें खुर्साचेर खेळायल्लो आसा. पावलो खूद संवसारा पासत मेल्लो आसा. आयज सगळ्या भावार्थ्याची परिस्थिती अशीच आसूंक जाय. संवसार आमी खुर्साचेर खेळावंक जाय. आमी संवसारा पासत मरूंक जाय आनी दोनया जेजू क्रिस्ता पासत आमी जिवंक जाय. तुमी आयज कोणी आसुनी, सोबीचे वडील जावं सोबीन आसलोलीं तुमी भाव भयणां, जावं आनी कोणी खंयच्याय धर्माची, खंयच्याय जातीची वा तुमचें कूळ खंयचें आसुनी, मोगाळ भाव भयणांनो, देव आयज तुमचो मोग करता. आयज ह्या संवसारांतल्यान तुमकां तो वेंचून काडूंक पळयता. संवसार तुमकां कांयच दिवंक शकना. संवसारांत तुमकां दूख, त्रास, संकोच आसतलेच, पूण देव तुमकां आयज सासणाचें जिवीत दिवंक पळयता. सासणाचें जिवीत फकत दोनया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां मेळूंक शकता. दोनया जेजू क्रिस्ताचो खुरीस तुमी घेवंक जाय. हो खुरीस म्हणजे कितें? दूख. ज्या खुर्साचेर दोनया जेजू क्रिस्तान दूख सोंसलें, तेंच दूख आयज जर आमी घेत तर आमच्या जिवितांत मुखार केदींच दूख आनी त्रास येवचे ना. संवसारांत तुमकां सदांच दूख आनी त्रास आसतले. केदींच तुमी खुशालकाय आनी शांतीन आसचे नात. इश्टानो, देवान हें आमकां दिल्लें फुकट देणें जावन आसा. देव आयज तुजो आनी म्हजो मोग करता. जर देवान म्हजो मोग करूंक नासलो जाल्यार आयज हांव तुमच्या मुखार उलोवंक शकचो नासलो. ज्या देवान म्हजी काकूत केली तोच देव आयज तुमची काकूत करता. इश्टानो, खरेंच संवसार खूब व्हड आसा. संवसारांत आमी थोडेच दीस उरतले, पूण एक दीस हो संवसार आमकां सोडून वचूंक जाय. आनी तेन्ना आमी खंय वेतले, खंयचे सुवातेचेर आमी पावतले आनी आमच्या जिवितांत त्या वेळार कितें घडटलें हें तुमी जाणात? ना. त्याच पासत जो पर्यंत आमच्या कुडीन जीव आसा तो पर्यंत आमी दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक जाय. आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागूंक जाय. आमची पातकां आमी ताज्या मुखार उगडापी करूंक जाय. दोनया जेजू क्रिस्ताक आमच्या काळजान आमी आपोवंक जाय. आमच्या काळजाचो आनी कुडीचो दोनी ताका करून घेवंक जाय. आनी आमचें पोरणें जिवीत आमी सगळें खुर्साचेर खेळावंक जाय. नवें जिवीत आमी जिवंक जाय. त्याच वेळार आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. हें सासणाचें जिवीत फकत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच आमकां मेळूंक शकता. मोगाळ भाव भयणो, हांव जाणां आयज तुमकां जायते तरेचें दूख आसतलें, जायते तरेच्या त्रासांतल्यान तुमी वेता जायत. पूण भियेनाका. दोनी देव आमच्या सांगाता आसा. तो आमची मागणी सदांच आयकता. तर मोगाळ भाव भयणो, आयज तुमची कसली मागणी आसात हें चीट बरोवन तुमी कळोवपाक विसरूं नाका. तर इश्टानो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.